नमस्कार. अंतरिक्ष अप एंड अवेत सगळ्यांक येवकार. हजारांनी वर्सां जालीं मनीस आकाशा कडेन पळयता, पूण आकाशाचें कितें खरें स्वरूप आसा तें कोणाक केन्नाय समजलें ना. कोंकणीन आमी म्हणटात दिसता तशें नासता म्हणून सगळे फसतात. तशेंच अंतराळाच्या बाबतींत अंतरिक्षाच्या बाबतींत जालें. 1543 ह्या वर्सा पर्यंत मनशाक खबर नाशिल्लें जे आपल्या भोवती आसा, सदां दिश्टी पडटा तें आसा कशें. आनी हाजें श्रेय म्हणजे जी आमची युनिवर्स कशी आसा हाजें श्रेय आमी हाका दिवपा जाय हे मनशाक निकोलस कॉपर्निकस. निकोलस कॉपर्निकस हाणें हो बूक बरयलो द रिवॉल्युशनेबल्स. पण हे बुकांत जेन्ना आमी हो बूक उगडटात तेन्ना दोन मिस्ट्रीज आसा हातून ज्यो आमी सॉल्व करच्यो पडटल्यो. दोन सिक्रेट्स आसा ह्या बुका बद्दल ते हांव तुमचे कडेन आज शेअर करतां. फर्स्ट सिक्रेट म्हणजे हो बूक जाणें बरयला म्हणजे हो निकोलस कॉपर्निकस हाका हो बूक पब्लीश करपाक नाकाच आशिल्लो. इन द फर्स्ट प्लेस ऑथराकूच आपलो बूक नाका आशिल्लो पब्लीश केल्लो. आनी सेकंड थिंग निकोलस कॉपर्निकसाक कशें कळ्ळें अंतराळा कडेन पळोवन की हो ब्रह्मांड गोल आसा, सूर्य मदीं आसा आनी पृथ्वी ताज्या भोवती फिरता. हे दोन मिस्ट्रीज आमी आज सॉल्व करया. जॉर्ज जोकिम द पॉरिस रेटिकस हें नांव तुमी केन्ना आयकुंकूच नासतलें. जॉर्ज जोकिम द पॉरिस हो एक सायंटिस्ट आशिल्लो, एक एस्ट्रोनॉमर आशिल्लो, एक मॅथमॅटिशियन आशिल्लो आनी एक टिचर आशिल्लो. आनी हो ऑस्ट्रिया म्हणजे जे युरोपान देश आसा ऑस्ट्रिया हांगचो आशिल्लो. हाजें इम्पॉर्टन्स एस्ट्रोनॉमीन म्हणल्यार हो निकोलस कॉपर्निकसाचो एकुलतो एक शिश्य आशिल्लो, ताजो एकूच स्टुडंट आशिल्लो. आनी निकोलस कॉपर्निकस स्वता पाद्री आशिल्लो, चर्चीचो सर्वंट आशिल्लो. सो ताका खबर आशिल्लें की हो जर बूक हांवें पब्लीश केलो आनी सगळ्यांक सांगलें की चर्च सांगता तशें ना, एक्चुली हिलियोसेंट्रीक सिस्टमान आमचो युनिवर्स घडिल्लो आसा. सो तें जर म्हणलें जाल्यार चर्चीकूय बी खूब ऑपोजिशन जातलें. हें निकोलस कॉपर्निकसाक खबर आशिल्लें आनी ताज्या जन्मान ताणें हो बूक बरयलो खरो, पूण पब्लीश करपाक तो सदां फाटीं सरतालो. सो इट वॉज बिकॉज ऑफ रेटिकस, ताजो जो शिश्य आशिल्लो ताजे खातीर रेटिकसान फोर्स करून हो बूक पब्लीश करून घेतलो. The Greek scholar Ptolemy is the best known representative of the geocentric worldview. His work, Almagest, sets out the astronomical knowledge of his day. Centuries later, this book was one of those that got into the hands of Nicholas Copernicus. But Ptolemy was unable to produce a tidy explanation for apparent irregularities in the planetary movements. It was during this time of scientific upheaval that Copernicus was born on the 19th of February 1473 in what is now the Polish city of Torun. Copernicus drew up three theses of his own. Number one, the Earth rotates on its own axis once every 24 hours, so that the daily motion of the stars is only apparent. Number two, the Sun is at the centre of the universe and the Earth revolves around it. And number three, the Earth is just one planet among others and does not occupy a special position in the universe. Copernicus showed by calculation that the movements of the planets could also be explained by the heliocentric hypothesis, in other words, that they too revolve around the Sun. Copernicus decided to play a waiting game. After all, the geocentric system was defended by the Church, on the basis of the scriptural text in which Joshua was said to have commanded the sun to stand still. In other words, this text was not compatible with the heliocentric view propounded by Copernicus. He was well aware of the explosive nature of his theory. That was why he hesitated to publish his views. But he did not stop his researches. In 1542, he finally allowed his theses to be published in Nuremberg. He was on his deathbed before he saw the publication of his major work under the title De Revolutionibus Orbium Coelestium, on the revolutions of the celestial spheres. He was no longer sure he could take it all in when a copy was pressed into his hands. Although the work was dedicated personally to the Pope, it was placed by the Catholic Church on the Index of Banned Books in 1616. But that did not lessen its pioneering and fundamental importance in modern astronomy. जी अंतरिक्षाचे सगळ्यात व्हडले अननोन फॅक्ट आसा
ते म्हणजे सबंद ब्रह्मांड सदा तसोच दिसता, पण निकोलस कोपर्निकसाक कशें कळ्ळें की सूर्य मदीं आसा हें आमकां हांगा सोदून घेवपाक मेळचें ना. तें सोदून घेवपाक आनी ताज्या बद्दल जाणून घेवपाक आमी आनेक कडेन वचुया. येयात म्हजे बरोबर. हांव पावला पणजे जुंता हावस हांगा. पणजेच्या सगळ्यान हायेस्ट पॉयंटाचेर हांव उबो आसा इन द पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी. आणि म्हजे बरोबर निकोलस कोपर्निकसाची मिस्ट्री सॉल्व करपाक एक स्पेशल गेस्ट आमच्या शोन आसात. अनमोल नायक. अनमोल, वेलकम टू द प्रोग्राम. अनमोल नायक पब्लीक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरीचे सेक्रेटरी आसात आनी एसोसिएशन फ्रेंड्स ऑफ एस्ट्रोनॉमी गोवा, जे सगळे गोंयभर संस्था चालू आसा एस्ट्रोनॉमीची, ते ताजे सेक्रेटरी आसात. तर अनमोल, डायरेक्ट तुका फर्स्ट क्वेश्चन विचारता. निकोलस कोपर्निकसान कशें वळखलें? आता तू म्हणता की ह्या बुकान फर्स्ट टाइम बरयला दॅट द सन इज एट द सेंटर. सो हे ताका कळ्ळें कशें आमकां सांग. The most simplest answer is that he used his common sense. ओके. Okay. म्हणजे तातून काय रॉकेट सायन्स ना? There is no rocket science involved over there. Okay. Even sitting over here or anywhere at your place, Okay. तुमका करपाक जाता घरा कडेन. एनीबडी कॅन सी. Anybody can see it. Anybody can infer it. Okay. It is that simple. ओके ओके. So what he did was he used to observe those planets. Okay. And after observing the planets, looking at their motion, Okay. looking at their characteristics, तेका कळ्ळें की सन सेंटराक आसा आमच्या सोलर Okay. सिस्टमाच्या. Okay. आणि बाकीचे सगळे प्लॅनेट्स इन्क्लुडिंग द अर्थ Okay. दे आर रिवॉल्विंग अराउंड द सन. ही मिस्ट्री आता तुम्ही सॉल्व केली म्हणतात निकोलस कोपर्निकसान. हेजे आन्सर 1000 वर्सां पयलीं वयर काय नासलेले आसले, पण कोणाक कळ्ळें ना. ट्यूबलायट पेटोवना. कोणाची ट्यूबलायट पेटोवना. ओके. सो ती निकोलस कोपर्निकसाची पेटली सारकी ट्यूबलायट. ओके. आता मेन क्वेश्चना कडेन. आमी आकाशा कडेन पळोवन वाचूंक शकतात अशें तुवें म्हणलें की सोलार सिस्टम कशी आसा, सन कसो मदीं आसा, सो कशें वाचूंक शकतात? फॉर दिस सगळ्यात पयलीं म्हणजे तुमकां कळपाक जाय की प्लॅनेट्स खंयचे आनी स्टार खंयचे ते. ओके. ओके. Planets are usually brighter than the stars. And they don't but twinkle. They're not always. They don't twinkle is the second criteria. ओके. So they are brighter and they move along a fixed path. Okay, त्या पाथाक आमी zodiac नाल्यार elliptic म्हणटा. ओके. Okay. So ही elliptic वळखपाक this is very very simple. ओके. तुम्ही फक्त पळोवपाचें की सन खंयच्या सायडीच्यान रायज जाता, खंयच्या पॉयंटा वयल्यान रायज जाता Okay. आनी खंयच्या पॉयंटा कडेन सेट जाता. म्हणजे ईस्ट टू वेस्ट East सनरायज to आनी सनसेट सकाळी पळोवपाची, सांजचे पळोवपाची, एक लायन मार्क करपाची. एक्झॅक्टली. Okay. दॅट इज युअर ecliptic. त्याच लायनीचेर प्लॅनेट्स मूव जातात. त्याच लायनीचेर सगळे प्लॅनेट्स, द सन, द मून विल ऑलवेज मूव इन दॅट लायन ओनली. ओके. बरें आसा. आता दुसरें क्वेश्चन म्हाका सांग की आमकां एक्लिप्टिकाचेर प्लॅनेट्स दिसतात. कितले दिसतात? आमकां पळोवपाक गेल्यार विदाउट टेलिस्कोप वी कॅन सी 5 planets. ओके. Okay. They are Mercury, Venus, Earth is over here, so Aye. we cannot see Earth. Mars, Jupiter, and Saturn. ओके. Okay. For the other planets which were discovered later, टेलिस्कोप जाय पडलो. we need a telescope. Without Okay. telescope, it is impossible to see other planets. ओके. So we, group them into two kinds of planets. One are called as inferior planets, ओके. which are between the sun and the earth. म्हणजे सन आणि अर्थाच्या मदीं जे आसात मर्क्युरी आणि विनस, Exactly. हे इन्फिरियर प्लॅनेट्स. तांकां inferior planets म्हणटात. Okay. आणि अर्थाच्या मागीर जे planets Aye. येतात which are revolving around the sun, मार्स, सॅटर्न, जुपिटर. Mars, Jupiter, Saturn. Saturn, yeah. All that, yeah. They are called as superior planets. Superior planet. Okay. Now they have their own characteristics while Okay. revolving around the sun. Okay. On that basis, Nicholas Copernicus Okay. concluded that sun is at the center of a solar Solar system, system. and planets are revolving Okay. around the sun and not the earth. ओके. आता मर्क्युरी आणि विनस फर्स्ट टू प्लॅनेट्स कशा ओळखुपाचे? Now this is very, very simple actually. First thing is that you need to find out where is your ecliptic. Now to make it more simpler, these two planets, Aye. because they're inferior planets, they'll always arise along the sun and set along with the sun. Okay. So you will see it just before the sunrise and just after the sunset. ओके. त्या खातीर तांकां म्हणटात मॉर्निंग स्टार, इव्हनिंग स्टार. Exactly. Now to differentiate between Mercury and Venus is that Mercury cannot, we don't usually see Mercury going about 20 degrees of the horizon. ओके. And आणि Venus not more than 40 to 45 degrees. Okay. It is max over. सो आकाशान 20 डिग्री पर्यंत मर्क्युरी असता, ताच्या वयर नसता. ताच्या वयर नसता. आणि विनस 40 डिग्री पर्यंत असता, ताच्या वयर नसता. You need to follow the ecliptic first. Okay. It will always be along with the ecliptic. ओके. तू 20 डिग्री 40 डिग्री म्हणले, आमच्या दर्शकांक काय ते समजुपाचें ना, ते कशें रीड करपाचें? Okay, now there's a hand rule over here. So आम्ही करता कितें? This is very easy. All you need to do is you just need to stretch your arm. Okay? अशें हात. Yeah. And just fold your fist over it. असो. Yeah. So what you do is the area which
your hand, your fist covers Okay. in the sky, that is your 10 degrees. म्हणजे एक मूठ म्हणजे 10 डिग्री. म्हणजे 10 डिग्री स्ट्रेच केली. आता ती खंय धरपाची? So you just stretch it and place it over the horizon. हांगा मिरामार दिश्टी पडटा समुद्र. दिसती पडटा. So थंय प्लेस करता. सो समुद्र आमी हॉरायझन धरया. Exactly. ओके सो आता करूया. सो हो 10 डिग्री. This is 10 degrees. ओके So सो you place another mood, त्याच्या वयर अनेक mood दवरसारकी. So 20. this will be your 20 degrees. 20. सो इतल्या वयर So mercury ह्याच्यान वयर दिसपाचो ना. मर्क्युरी हाज्या वयर दिसतो ना. आणि सेम इन द मॉर्निंग ऑल्सो. Same in the morning. ओके आणि विनस कसो? Venus आता 20 डिग्री हांगा जाली आमी. Okay. आनीक 2 मुठी दवरतले. हय आणि ताजेर हात धर. 40 degrees. सो इतल्या वयर हाज्या वयर विनस दिसतो ह्याच्या ना. वयर Venus दिसपाचो ना. ओके सो व्हेरी सिंपल. Very simple, as simple as that. ओके ओके इझिली तुम्ही सकाळी किंवा सांचे जेन्ना मर्क्युरी विनस आसा आकाशात ते सोदून काडूंक शकतात. सो अनमोल हे तुवें इन्फिरियर प्लॅनेटा बद्दल सांगले. आता सुपिरियर प्लॅनेट्स मार्स, ज्युपिटर, सॅटर्न हे सुद्दां विदाउट टेलिस्कोप तुम्ही पळोवंक शकतले. पण ते पळोवपाक एक ब्रेक घेवया. एक ल्हानसो ब्रेक घेवन परते रोखडेच मेळुया. पॉवर पॅक पॅनल असा सध्या दिल्लीवाले टोपी घालतात. लिटरली अँड फिगरेटिव्हली टोपी घालतात. Please understand that fighting elections is not something that you just get up in the middle of the night and say, oh, I'm going to go and fight elections. people in power have played some Yeah, mischief. it can't be so big and such a drastic change. They have clearly rejected the arrogance. All the forces should come together. Third front is required. You bring 50 candidates. As far as Watch the debate with Pramod Acharya, Thursday 7:30, 9:30 and 11:30 p.m. only on Prudent Media. माणका मोतयां तुमच्या आवडीची आणि मोगाची कार्यावळ दर बुधवाराक दोनपरां 1:30 3:30 आणि रातच्या 10:30 वरांक विसरू नाकात आणि चुकोय नाकात पळोवंक माणका मोतयां. इन्फिरियर प्लॅनेट्स म्हणजे अर्थ आणि सनाच्या मदीं आसा मर्क्युरी विनस. ते सिंपल आमी कशें वळखुपाचें तें पळयलें. आतां सुपिरियर प्लॅनेट्स म्हणजे ज्युपिटर, सॅटर्न, मार्स, मंगळ, गुरू, शनी हे कशें वळखुपाचें हे अनमोल आमकां दाखयतलो. तर अनमोल आमी सुपिरियर प्लॅनेट्सा कडेन वचुया. सो तूं आमकां डेमॉन्स्ट्रेशन करून दाखयतलो. I'll show you a small demonstration over here. Okay. Now, हांवें ओदो तुमकां सांगलेले Nicholas Copernicus said that sun is at the center of our solar system and all the planets are revolving around it on the basis of their revolutionary सो characteristics. इन्फिरियर प्लॅनेट्स म्हणजे सूर्याच्या बरोबर रायज आणि सेट जातात. बरोबर rise and set. आणि सुपिरियर कितें जातात? Superior planets are all the planets which are after the Earth. आफ्टर द अर्थ. Yeah. ओके So your Mercury and Venus will be inferior planets. Earth is there, and after Earth, which is Mars, भायले सगळे सुपिरियर. Jupiter, and Saturn. ओके व्हॉट इज द स्पेशल ऑब्झर्वेशनल कॅरेक्टरिस्टिक म्हणजे आकाशात पळयतना जे ऑब्झर्वेशन करतना कॅरेक्टरिस्टिक कितें आहे प्लॅनेटांची? They show something called as a retrograde motion. रेट्रोगेड Yeah. Now retrograde म्हणजे मदींच फुडें वयता अशें दिसता आमकां, मदींच फाटल्यान येता अशें दिसता. म्हणजे टर्न मारून येतात. टर्न मारता कशें. ओके सो आकाशान टर्न मारतना दिसता टर्न मारता अशें दिसता. पण ऑब्झर्वेशन करचें पडटा. एक्झॅक्टली. यू नीड टू ऑब्झर्व इट ओवर लायक 2-3 वीक्स. म्हणजे लोक आकाशान रावन पळयले की प्लॅनेटा टर्न मारचे ना. एका दिसान टर्न मारपाचें. ओके ओके सो मातशें तुमकां हार्डवर्क जाय सपोज हे सगळें पळयता. ऑब्झर्वेशन करून मार्क करचे पडटा. ऑब्झर्वेशन करून मार्क करचें पडटा आनी तुका रेकॉर्ड करून दवरचो पडटा. ओके आमकां अनमोल दाखय कशें व्हॉट एक्झॅक्टली यू एक्सप्लेन.